आयज आमी डायरेक्टराक मेळपाक गेल्ले, एसिस्टंट डायरेक्टर, की आमच्यो गाडयांक लागून ह्या दिसांनी प्रायवेट गाडयो खूब चालू जाल्या परत्यो. आनी पयलेच आमी एक कोविडाच्या हितून लास्ट इयर, हे इयर खूब प्रॉब्लम जाल्ले आहा आमकां. ताका आमी एक रिक्वेस्ट केल्ले डायरेक्टराक की आमकां मातशें हेचेर नदर मारची म्हणून. प्रायवेट बायक्स प्लस कार्स ह्यो खूब जाल्ल्यो आहा आनी आमी इतले हे टॅक्स फारीक करता, रेंट बायक जावं, रेंट कार जावं, टॅक्स, इन्शुरन्स, हें तें आमकां डबल आहा. पयलीं आमी प्रायवेट आमी भाडें घेताले आदी आहल्यो, तेन्ना आमकां सरकारान सांगलें की rent car, rent car केल्यो. आतां तेन्ना आमकां स्कॉड स्पेशल दवरलेलो प्रायवेट गाडयो हाडपाक. आतां कोण स्कॉड विस्कॉड कोण ना. आतां जाय तश्यो प्रायवेट गाडयो आनी बायकी चलता. हे आमकां खूब प्रॉब्लम जाता आनी हितून ह्या कोविडान आमकां खूब मार पडलेलो आहा. आतां आमी मातसो बिजनस चालू जाला, आमच्यो गाडयो थंयच आहा. आमची इतले टॅक्स भरून आमच्यो गाडयो बेकार आहा, मात प्रायवेट सुबेज चलता. हेचेर आमी डायरेक्टर आमी एक रिक्वेस्ट करूंक गेल्ले, हेचेर मातशें लक्ष दिवचें. आनी हो आदी पयले स्कॉड आहलो पळय, स्पेशल स्कॉड दवरलो प्रायवेट गाडयांक, तो परत चालू करचो. आनी हे कितें आहा तेजेर ध्यान दिवपा. आनी ह्यो तुमची जर घडना जाल्यार आमी तुमकां जाय जाल्यार हेल्प करता गाडयो धरून दिवपाक. हें आमी एक सांगपाक गेल्ले. आमकां खूब त्रास जाल्ले आहा कोविडान. आतां गाडयो आमी चालू केल्या, प्लस आमकां आतां इन्शुरन्स, आमच्यो गाडयो बॅटरी जावं, गाडयो टायर बी सगळे आमचे खूब आमकां एक्सपेन्स पडलेलो आहा. तरी पूण आमच्यो गाडयो हांगा बेकार आहा. हेचेर मातशें डायरेक्टर आमी एक रिक्वेस्ट करूंक गेल्यार मातशें हेचेर नजर करची म्हणून. आनी हेचेर मातशें कितें आहा तें स्कॉड धाडचो आनी मातश्यो कितें आहा तें धरून दिवच्यो गाडयो आमकां. आनी आमकां जायना जाल्यार आमी हेल्प करता सरकाराक गाडयो धरून दिवपाक. सगळे प्रायव्हेटूच दिता? चड हिसपा भायर प्रायवेट गाडयो चालू जाल्या परत्यो, खूब म्हणजे खूब. म्हणजे प्रायव्हेट गाडी कोणाच्यो, गोंयकारांच्यो काय भायल्यो? गोंयकारांच्यो, गोंयकारांच्यो आहा, भायल्यांच्यो, सगल्यांच्यो आहा. हे कितें? खूब गाडयो चलता. ड्रायव्हर आसा पळय, एक 6 म्हयने काम करता ओनरा कडेन. 6 म्हयने जाले उपरांत सगळो कॉन्टॅक्ट तेंचे कडेन गेले. प्रायवेट गाडी आपूण हाडटा आनी भाड्याक दिता. जो आतां कोणाचो रेंटकार आसा पळय, तो उरता. आतां गाडी स्टार्ट करतलो जाल्यार इन्शुरन्स भरून आमकां धाकटे, मिनिमम धाकटे गाडयेक 30,000 रुपया विदावट थेफ्ट. आनी फाल्यां जर गाडी चोरी सुद्दां केल्या जाल्यार ताका आमकां तें कांय मेळना. विथ थेफ्ट भरशी जाल्यार 40,000 जाता, 49, 39,000 जाता. सो हितून आमी धंदो करपाक आमकां कांयच चान्स ना. आमी सरकारा कडेन आनी डायरेक्टरा कडेन एकूच रिक्वेस्ट करून गेल्या की ते ज्यो पळय प्रायवेट गाडयो चलता त्यो बंद करच्यो म्हणून. आनी जशें पळय पयलीं आमचो देसाय सर आहलो, तो गाडयो धरल्या उपरांत समजा सस्पेंड करतालो, सो तांकां तशें 3 म्हयन्यांक सस्पेंड करचें म्हणून. आनी हितून आतां कोण जर एमएलएस भितर पडटा जाल्यार तेंचे म्हाका रिक्वेस्ट आसा, हितून प्रायवेट गाडयो कोण दिता पळय तेंच्यान भितर पडपाचें न्हू, जाल्यार तांकां लिगली दिया, प्रायवेट बंद करच्यो म्हणून. आनी कोणाक मेळ्ळे तुमी, कोणाक? डायरेक्टराक मेळ्ळा आतां? आमी डायरेक्टर, डायरेक्टर ना सद्या, एसिस्टंट डायरेक्टरूय ना, तो मिटिंगेक गेला खंय. सो आमी हे आतां कॉपी व्हरोन एनफोर्समेंटाक व्हरोन दितले. सो ऑलरेडी आमी कंप्लेंट केल्ली आहा, पूण अजून कांय एक्शन घेवंक ना. त्या खातीर आमी परतून रिमायंड करून गेल्या कित्याक डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान केल्या आनी ट्रॅफिक सेल, एस पी, एस पी आनी सगळ्यांक आमी आतां ऑलरेडी एक्शन कित्याक घेनाशी दिसता? एक्शन कित्याक घेनाशी दिसता? कांय सोदपा ना. एप्लिकेशन दिलां, अजून पासून तेंचे हांगाच सगळे लेटर मूव केल्या, पूण बाकीचे पळय एसिस्टंट डायरेक्टर आहा पळय, तेंच्यानी एक्शन घेवना आनी स्कॉडानूय कांय एक्शन घेवना अजून. सो त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट करून गेल्या की स्कॉडाक परतून आहा ते धरूंक लावचे म्हणून. आनी गाडयो आमकां जाय सस्पेंड केल्ल्यो आदी पळय स्कॉडान कशें केल्लें गाडी आमचे कशें करताले पळय सस्पेंड, जशें आमचे 3-3 म्हयने पयलीं आमी प्रायवेट दिताना करताले पळय, ते आतां तेंच्यांनी तशेंच करूंक जाय तेंचे. आदी आमकां टॅक्सीकारान युनियनान आमकां खूब प्रॉब्लम केल्ले आहा. आतां कित्याक आतां चालू, आतां कित्याक भायर सरना काय म्हणटा आमी ते. आतां तेंचे member दिता गाडी तेंचे भाड्याक. मेंबर गाडी प्रायवेट भाड्याक दिता. तेंच्या हॉटेलांनी गाडयो, ते पळय मेंबर हेचे आहा, टॅक्सीकारांचे थोडे आहात पळय, तेंचेच हॉटेलांनी प्रायवेट गाडयो खूब आसता. तेका कांयच पडलेलें ना. आतां कांय इशू जायना. आमच्यो पळय तेन्ना टायम आहलो तेन्ना आमी दिताले, तेन्ना खूब इशू करताले. आतां कित्याक जायना? जाल्यार आमी लास्ट आतां हें म्हणटा, सरकाराचें जायना बट हेचे कडेन जाल्यार आमी गाडयो हेल्प करता तांकां धरपाक. तांकां आमी दाखोवंक शकता कितल्यो गाडयो गाडयो चलता त्यो. बंद कित्याक केलो? स्कॉड आतां बंद केलो कोण जाण, कितें जालें कितें? आमचे रेंटेकर जाले उपरांत स्कॉड बंद केलो. कमी जाल्ल्यो. हय, कमी जाल्ल्यो. आतां कितें जालें, आतां परतून आसा थंय प्रायवेट जर 2000 जर रेंटेकार आसतले, एक 5000 आतां वाडत आहा गाडयो. आतां हय, जर गाडयो जर स्कॉड परतून धरिना न्हू, ह्या वाडत रावतले. आमी त्या स्कॉडाकूय रिक्वेस्ट करता, एसिस्टंट डायरेक्टराक जो कोण तेंचो आहा तो, की गाडयो धरच्यो आनी हेंच्यो आसा ते पयलींचो डायरेक्टर देसाय सर कॅन्सल करताले परमिट, तशें कॅन्सल करचें म्हणून. तुमी टायम पिरियड कितें दितले? ना, आमी रिक्वेस्ट करूं शकता. टायम पिरियड आमी सरकाराक आमी कितें टायम, गव्हर्मेंट सरकार टायम पिरियड कितें दितलें? आमी एक रिक्वेस्ट करता, आमचे कडेन जाता पळय ते करता. आमकां बेश्टें तांकां कितें वायट म्हणूंक आमकां बरें दिसना. तेंचें कितें आतां तांकां करूं आमी एक रिक्वेस्ट करता. इवन सीएम सर 15 दिसांनी म्हणल्यार हेंचेर कारवाय करपाची ना? आमी आतां सेकंड दितले पळय, तितून घालतले टायम की 15 दिसा भितर तुमी कितें हे आमी फर्स्ट आयज दिलां. आनीक 15 दीस रावतले आनी आनी मागीर सेकंड दिल्या, फर्स्ट ऑलरेडी दिल्या, ही सेकंड दिल्या. सेकंड दिल्या. मागीर आतां डायरेक्टर मेळोन आमी रिक्वेस्ट करतले, पळयता डायरेक्टर कितें म्हणटा, ना फुडल्या मागीर कितें आतां प्रोसीड करतले आमी कितें.